Fire and Emergency Services rescued a 65-year-old woman after she fell into a well at Shimir in Mapsa. They rushed her to North Goa District Hospital and authorities have informed that her condition is now stable. Here's more on this from our reporter Nitiksha Gaonkar. म्हापसा खोल्ली सीमेर राष्ट्रोळी टेम्पला लागसाराक एके बायल प्रमिला सतपाल पिराय अदमास 60 वर्सां ही महिला बायल पडल्याची घडणूक समोर आयली. ही घडणूक जेन्ना म्हापसा फायर डिपार्टमेंटाक कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब येवन ही जी महिला आशिल्ली बायल पडिल्ली तिका वयर काडिल्ली आसा. वयर काडटना तिका ती बेशुद्ध पडली आनी तिका लागच्याच म्हणजे म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत तिका सद्या उपचारा खातीर धाडिल्ले आसा आनी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन हे फायर डिपार्टमेंट करीत आसा. रनिंग कॉलर आयलो 13-15 hours की एक लेडी बायक पडली खोल्ली हांगा नियर रास्तोळी टेम्पल. सो आमी इमिडिएटली आमची 2900 टर्नआउट केली आनी हांगा येवन पळयता ती लेडी भितर पायपाक धरून आसली. सो आमचो सुरज शेटगांवकर आमी लॅटर घातले तेच्या वयल्यान देंवलो आनी तेच्या उपरांत तिका रेस्क्यू केली. तेच्या उपरांत आमच्या समोर घालून तिका आमी फुडले मेडिकल ट्रिटमेंटाक आजुलो हॉस्पिटलांत शिफ्ट केली. तिचें नांव जावन प्रमिला सतपाल एज 6+ म्हणून कशी पडली कितें ते म्हणटात ते म्हणटात की उडकी मारली म्हणटा जंप मारली म्हणटा. सो आमकां एक्झॅक्टली खबर ना तेंच्यांनी सांगलें कोणी पळयना. आतां बरी आसा हां आतां बरी आहा. आतां मेडिकल ट्रिटमेंटाक गेली मातशी भियाली न्हू ती उदकाक. Nitiksha Gaonkar, Srishti Athanikar and Bhakti Pai Balgi for Goa 365.